लोकसभा वेंचणुकेचे ढोल वाजपाक लागल्यात। सगळ्याच पक्षांनी चाचपणी सुरू केल्या। आम आदमी पार्टीन काँग्रेसीची वाट पळोवन आपचे वतीन वेंजी विएगसाचे नाव जाहीर केला। दक्षिण गोयचो उमेदवार म्हण प्रदेशाध्यक्षान वेंजीचे नाव जाहीर केला। आम आदमी पार्टी आणि काँग्रेसी मदी साबार राज्यांनी युतींची उलोप जाल्यात। गोयात मात अजून मुळावी बसकाई जावंक ना, तरीकय मोदी सरकार उडोवपा खातीर ही युती भोव गरजेची। वेळ वगडावचो न्हय देखून आमी आमचो उमेदवार जाहीर करतात अशें आपान सांगले। अशी गोष्ट दिसता की आमी आज साउथ गोवा कॅन्डिडेट म्हणून कॅप्टन वेंजी विएगस जे आमचे बेनावलीचे आमदार आसा तांकां आमी साउथ गोवा MP कॅन्डिडेट इलेक्शन डिक्लेअर केल्लें आसा। खूब वेळ जाता आनी लोकां कडेन वचपाक वेळ मेळपाक जाय, लोकां कडेन संपर्क करपाक वेळ मेळपाक जाय। इलेक्शनाक चड वेळ उरूना, ताका लागून आज हे डिसिजन घेतलें आनी आज ते आमी अनाउन्स केला। सो वेंजी विएगस इज गोइंग टू बी साउथ गोवा कॅन्डिडेट फॉर आम आदमी पार्टी एंड आय थिंक वन ऑफ द वायडली एक्सेप्टेड फेस। ताणें बनावलीन जें काम केलां आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, सरकारान नासतनाय जे हेल्थ सेक्टर, एज्युकेशन सेक्टर आनी वेगवेगळे सेक्टर जे आसा तातूंत जे एग्रेसिवली काम केलां ताचे लोक आनी पळयलां आनी आमचे कडेन मागणी जाताली लोकां कडल्यान की तांचे सारको नेतृत्व आमकां दिवचें म्हणून, जांकां आमी सपोर्ट करतले, जांकां आमी वोट करतले आनी आमकां उमेदीन वोट करपाक जाय। तेन्ना लोकांची मागणी जे एलायन्साचे धोरण आसा त्या अनुषंगान आनी डिले जावपा जायना म्हणून एक फर्दर संपर्क आमचो लोकां कडेन बेगीन जावपा जाय म्हणून आमी आज अनाउन्समेंट केला एंड ही इज गोइंग टू बी आवर साउथ गोवा कॅन्डिडेट। थोड्याच म्हयन्यांनी लोकसभाची निवडणूक आसा आनी ज्या दिशेन भारतीय जनता पार्टी आनी NDAचो सरकार, मोदी सरकार आमच्या देशाक ज्या दिशेन व्हरपाक सोदता ते पळोवन खूब लोकांचो म्हणजे लोक खुश ना आनी हें पळोवन जेन्ना बाकीचे सगळ्यो ज्यो पार्टी आसा तांणी सगळे मेळून जेन्ना इंडिया अलायन्स अनाउन्स केलो तेन्ना लोकां मदीं एक खूब खोशी आनी उत्साह निर्माण जालो। लोकांक दिसलें की आतां आनीक ह्या मोदी सरकाराक सोंसचें पडचें ना, आनीक म्हारगाय सोंसची पडची ना, आनीक बेरोजगारी सोंसची पडची ना, आनीक भ्रश्टाचार सोंसचे पडचे ना आनी एक ह्या आमच्या देशान फक्त ह्योच सगळे प्रॉब्लेम न्ही पूण ज्या दिशेन मोदी सरकार व्हरता तातूंत आमच्या देशान डेमोक्रेसीच, लोकशाहीच सोंपोवपाच्या दिशेन व्हरता असो भंय लोकांच्या मनान आशिल्लो। त्या खातीर जेन्ना इंडिया अलायन्स अनाउन्स जाली तेन्ना लोक खूब खुश जाले आनी खूब बरो फीडबॅक आयलो। ताज्या मागीर वेगळ्यो फॉर्मल मिटिंग्स जाल्यो ह्या अलायन्साच्यो आनी सीट शेरिंगा बद्दल स्पेसिफिकली तुमी जाणा आसतले की जानेवारीन 2 मिटिंग्यो जाल्ल्यो, 8 जानेवारीक 1 आनी 12 जानेवारीक 1। मेन म्हळ्यार आम आदमी पार्टी आनी काँग्रेस पार्टी वेगळ्या राज्यांनी, ज्या दोन्ही राज्यांनी दोगांयच्या पार्टीची स्ट्रेंथ आसा हांचेर चड सगळ्यांक चर्चा जाल्ली। पूण आतां 1 म्हयनो जालो आमी पळयता की फॉर्मल मिटींग आम आदमी पार्टी आनी काँग्रेस पार्टीची जावंक ना अजून। काँग्रेस पार्टीचें म्हणणें आसा की तांची भारत जोडो न्याय यात्रा जी चल्ल्या ताज्या खातीर मातसो डिले जाला, हें जाला तें जाला, तें सगळें बरें आसा पूण लास्टाक जेन्ना आमी आतां लोकसभा इलेक्शन थोड्याच म्हयन्यांनी आसा म्हणटा तेन्ना त्या इलेक्शनाची तयारी जावंक जाय। हे वटेन लोकसभेचो उमेदवार वेंचपा खातीर दक्षिणेंतल्या 5 भाजप उमेदवारांची नावां संसदीय समितीक धाडटले अशें भाजपान सांगलां। ते संबंधांतले दिगंबर कामत, बाबू कवळेकार आनी दामू नायकाची आयकात प्रतिक्रिया। कोण हायलायट करता कितें आतां BJPची हांवें लिडरशीपीक सांगलां ऑलरेडी म्हाका फर्स्ट इंट्रस्ट म्हाका ह्या स्टेजीचेर म्हाका वचपाक म्हाका प्रॉब्लेम, फॅमिली प्रॉब्लेम ताचें वचपाचें हांवें 10 वर्सां पयलीं सांगलें हांव अध्यक्षान उलोवपाक आनी इच्छा आमी आसा इच्छा आसा पूण सगळे कडेन जेच्या प्लॅटफॉर्मार सांगपाची सांगलेली आसा इच्छा आसा वायट ना न्हू।
शेवटी पक्षात बरोबर पक्षात दिल्या पक्षान जर समजा कन्सिडर जर केला जाल्यार बरी गजाल आनी शेवटी पार्टीचे दिल्ली केंद्रीय हें आसा टीम जी आसा पक्षाची काँग्रेस आणि आम आदमी पार्टीची युती जावपाची असली पूण आपान वाट पळोवन आपलो उमेदवार जाहीर केलो. ताचेर उक्तायली काँग्रेसीचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकराची ही प्रतिक्रिया. There is no problem as such, but I don't know why Aam Aadmi took a press today and gave a premature statement because India Alliance such a talks are going on at national level and Azuni, I mean with India Alliance what is going to be the proposition because it's not only in Goa, सगळ्या दुसऱ्या राज्याचे डिस्कशन चालू आहा. And I think आमचे India Alliance coordination team asa, so they will speak on this. I think at state level, speaking on this topic, I don't want to really talk much on this. The ultimate aim and motto is what? आज जी देशाची जनता आसा, they are जी अक्षरशः आज पीडित आहा, जे नरेंद्र मोदीच्या सरकारान लोकांक जी आश्वासनां दिली तातूंतले एकूय फुलफील जालना. आज गोयच्या जनतेचो युवा आज बेरोजगारीक पीडित आहा. आज प्रत्येक गोंयकार आज म्हारगायेचेर पीडित आहा. जे सरकारान सांगिल्लें काला धन हाडटा म्हणून तें आज काला धन हाडलें ना. प्लस ताच्या बदली आज गोल्ड स्मगलिंग चालू आहा गोंयांत. सो आय थिंक ऑल दीज इश्यूज which are serious issues of the state and the center, our aim is to defeat the BJP. So regarding India Alliance which is happening, I think that national level that clarity will come. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, डायलन रॉड्रिगीस, जवार बर्वे आणि सानिका नागवेकर.